रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आसा पळय तो सिम्प्लिफाय जावचो. आतां कितें जाल्लें आसा तेन्ना तो NTDRSन आमी जेन्ना फिडींग करता इट हॅज बीन मॅन्युअली फिडेड विथ अ लॅपटॉप विथ अ कंप्युटर आनी फिडींग करता आसतना देर आर सम ग्रॅमेटिकल एरर्स ग्रॅमेटिकल बारीक बारीक इश्यू आसता. आनी जेन्ना हांव रजिस्ट्रेशनाक वता थंयसर तेन्ना सब रजिस्ट्रार कितें करता ना तुजे भितर म्हणटा करेक्शन आसा आय विल रिवर्ट दॅट डॉक्युमेंट बॅक म्हणटा. रिवर्ट केलो की परत रिअपॉइंटमेंट घेवचो पडटा. समटायम रिअपॉइंटमेंट घेवपाक डिफिकल्ट जाता कित्याक क्लायंट्स आयिल्ले आसता. एक क्वेश्चनान कितें जालें वन ऑफ माय क्लायंट वॉज फ्रॉम कॅनडा वन ऑफ माय क्लायंट वॉज फ्रॉम लंडन तांकां इवनिंग फ्लायट आशिल्ली. सो बिकॉज ऑफ दीस ग्रॅमेटिकल बारीक बारीक एरर ड्राफ्ट रिवर्ट जातकच परत अपॉइंटमेंट घेवचो पडलो. बाय दॅट टायम रजिस्ट्रेशन करच्या टायमाचेर सब रजिस्ट्रार म्हणपाक लागली की आपल्याक स्टेट रजिस्ट्रारान मिटींग आसा. सो अशें जेन्ना हडल्स जाता पळय तेन्ना इट एफेक्ट्स एवरीबडी. हांवें हेजे बद्दल स्टेट रजिस्ट्राराक कंप्लेनूय केल्ली आसा. बारीक बारीक मायनर करेक्शन आसा पळय ती अलाव करची कित्याक हेज्या पयलीं करताले सर आनी आतां जायना. तो म्हाका स्टेट रजिस्ट्रारान एश्युरन्स दिला की आय वील पुट अप दीस इश्यू विथ द हायर ऑथॉरिटीज एंड आय वील सॉर्ट इट आउट. ओके, हेजे आदी सुद्दां अशें कितें इश्यूज फेस करचे पडटले ना. एक्चुअली नॉर्मली बाकीच्या सब रजिस्ट्रारांनी इश्यू जायना. वाय इट इज हॅपनिंग ओन्ली इन पेंजीम सब रजिस्ट्रार तिसवाडी सब रजिस्ट्रार. आमच्याकडे एक कंप्लेंट आयिल्ली ॲडव्होकेट मिथून गोयेकराची. वी आर इश्यूइंग मेमोरंडम टू कन्सर्न सब रजिस्ट्रार and we will seek report from her, detailed report, and then only we can come to the conclusion what is the exact case. अशें कितें न्ही कितें बारीक बारीक ग्रामेटिकल मिस्टेका खातीर अशें बारीक बारीक ग्रामेटिकल मिस्टेका खातीर अशें अडोवन दवरता अशें कितें मिन्स सारकें तें और कशें कितें एक्झॅक्ट कितें जाल्लें कितें कळ्ळां तुमकां? See, unless we go through the details of the complaint and the reply filed by concerned sub registrar, I cannot comment on it. But however, if there are such issues, I will personally intervene in it and I will see that there is no harassment to the general public. I will take up this matter in the ensuing monthly meeting of the department officials also. But I will see everything is as per the rules and regulations, and if there are any issues we will take care of those issues.